बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या न्हू ह्या सकाळींच्या वक्ता सोम्याचें आराधन करच्याक आनी आमकां ताणें केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दिवच्याक आमी आयल्या. बोवर तो दीस सोम्यान आमकां दिला, ताका जावं महिमा. कीर्तन 130 वाक्य 5 ते 6, Psalm 130 verses 5 and 6. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पाऱ्याग्रा प्रास सड, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक आशेता. ही उतरां नियाळन आमच्या काळजाचे यात्रेक सोम्याक समर्पण दिवच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको A18 पेज 28. तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता. तुजे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुज्या हासरपणान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता. तुज्या हासरपणान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. काळसा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्वामचें सोम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्वामचें सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत गायन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणां सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बसयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत गायन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडून तुका आमी नमस्कार करता.
आमची तुका भेटयता सर्वस्वमचे सोम्या समर्पिता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्वस्वमचे सोम्या समर्पिता Alleluia, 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 regale o glapka sumia Jesu, aradan stuti manani महिमा तुका फो, उदीस पडूनचे माग तुवें आमकां फो केलाय, दैवीक सक्तीन आमकां बदलाय, तुज्या आशिर्वादांनी आमकां बदलाय, राखलाय, सांबाळलाय, सर्व रितीचो आदार दिवन आमकां तुवें बसलाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हवनसो वाट सत आणि जीवित म्हणल्या उतरां बराबर तुझे मरिफाद आणि तुझ्या जीविताची देख घेवन सर्गींच्या राज्याचे शेगूण आमच्या जिवितांत जियोंक शिकयलेल्या मोगळा जेजू तुका हांव वर्गां दिता, तुजी हांव स्तुती गाता, तुज्या नांवाची महिमा वाखणता. वर्त्या मोगान बापान दिल्लें मिसांव तुवें जारी केलें सुमया. बापा हांव रुमाळच्या अपरिमीत मोगाचो आनी काकुळतीचो सागोर तूं जालोय. दैवीक सक्तेन बरो नासल्यारी मनशापणान हर एक रितीन काळजाचे अत्रेक तुजे समकार दवरतेल्या तुजो पाटलाव करून आपल्या जिणयेक लिसांव जोडून घेतल्या लोकांक तुवें निराशी करूंक नाय. बगार बरवशाचें किर्ण तूं जालोय सुमया. कीर्तन 130 वाक्य 3 ते 4 Psalm 130 verses 3 and 4 आमचे गुन्यांव तूं मनांत धरशी जाल्यार सुमया कोण वांचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. मोगळा सुमया कीर्तन घराची ही उतरां उगडास हाडतना सुमया तुवें कुर्सार थावन म्हज्या बाचावे खातीर म्हज्या सोडवणे खातीर लाभयलेलें बोगसाणें हांव उडासाक हाडटां सुमया. लोकान तुजे थंय विशेष सकत पळयली, आपल्या जिविताची बचावी पळयली, आपल्या जिविताची सोडवण देखली. देखून तुजे तावन तें बरेपण निरंतरी मेळटा म्हणलें समजून घेवन हरी हरिनी लोक तुजेशी आयलो सुमया. सता नितीची वाट दाखोवन त्या प्रमाणे जियोंक उलो दिलोय सुमया. धर्मशास्त्राची शिकवण कळीत आसोन लोकांक सारखे वाटेन सारक्या संगती मारिफात जियोवच्याक देख दिनातलेल्या शास्त्री फरिसेवांक तुवें सवाल केलें. तांच्या जिविताची चाल खंडण केली आनी हर एक रितीन लोकांक बांदावचें जिवीत केदींच सर्वेस्परा बापाक मानवना म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. आपणाची जिणी तुजे थंय तुवें अगाध संबंध दवरनासच्या त्या बापा थंय एकवटीत करूंक लोक आशेतना तुवें तांकां सर्गींच्या राज्याचे शिकवणे मारिफात बापाची खरी वळख दिवचे मारिफात तांकां सर्वांक तुज्या मोगान तुवें भरलें सुमया. मोगळा सुमया
अजून तू काकुळतीचो सागोर जावन मोगाचे बोंदेर जावन निरंतरी आमच्या जिवितांत वावर करताय. पवित्र सभे मुखांतर आमच्या जिवितांत सर्गीच्या राज्याची मौल्या जिवाड करताय आणि तुझ्या मोगाचे प्रतिरूप जावन ही म्हजी जिणी जियोंक उलो दिताय सोंब्या. हे सगळे निहाळणं परत आयच्या दिसा म्हज्या जिविताचे सर्व संगती तुझ्या पांया तळा दवरूंक हांव आयलां. म्हज्या जिवितांत तुवें केल्ल्या बरेपणा पासो तुका अर्गां दिता. म्हजी जिणी तुझ्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक आशेतान सोम्या. सदांच तुजे थंय आसलेले मोगसाणें म्हजें जिवीत बरवशाचें करूंक शकलां. त्या खातीर किर्तन घरा बरी म्हज्या जिवितांत तुजीं कृत्यां वर्णितान सोम्या. तुजी स्तुती हांव गाता आनी तुजे तांव लाभलेल्या बोगसाण्याच्या त्या बरवशाच्या किरणान म्हजी जिणी परत तुजी भक्ती करच्यांत, तुका आराधन करच्यांत, तुजें नांव वाखणच्यांत लाभता म्हणलें समजून घेवन ह्या भावार्थान जियोंक हांव आशेतान सोम्या. तूं सदांच म्हजे थंय आसाय, म्हजे बोवारी आसाय. म्हज्या जिवितांत तुजो प्रवेश जाताय आनी म्हजी जिणी सर्व रितीनी तूं नंदन करताय म्हणलें मानून घेवन सदांच तुज्या मोगान बरोवन भावार्थाची जिणी जियोंक हांव आशेतान सोम्या. मोगळ्या सोम्या भावार्था मारिफात नितीवंतपण आमकां लाभता आनी तुजेर भावार्थ दवरतेल्या हर एकल्याक कसलोच भेद नासतना देव तें नितीवंतपण लाभयता म्हणलें सांपावलो रोमाघरा बरयलेल्या पत्रान आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां स्पश्ट करता आसतना विशेष करून मोगळा सोम्या तुजेर भावार्थ दवरलेल्या हर एका व्यक्तीक तो जीव लाभलो, तें बरेपण लाभलें, तें नितीवंतपण लाभलें, तें धैर्य लाभलें, ती सकत लाभली आनी भावार्थाची जिणी ती जियोंक शकली. आज म्हजी जिणी नियाळतना तुजे समकार दिंब्यांनी पडोवन ह्या दिसाची सुरवात करच्या पयलें तुजे संगी वेळ करसून म्हजी जिणी मुंदरून व्हरता आसतना म्हाका त्याच बरवशान बरं मोगळा सोम्या हो दीस तुका समर्पण दिवंक हांव तुजे समखार आसा. तुजें आराधन करता. किर्तनकारान सांगलेलीं उतरां हांव आज नियाळता आनी ही म्हजी जिणी तुज्या पांया तळी अर्पितान सोम्या. किर्तन 130 वाक्य 1-2 Psalm 130 verses 1 and 2. गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. वय सोम्या म्हज्या कांगाल जल्ल्या निराशेन भरलेल्या तुजे तावन आदार लाभता म्हणल्या बरवशान रावलेल्या जिविताच्या गुंडायेतावन हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. तुज्या जिविताच्या बर्थेत हांव तुज्या जिविताच्या संपूर्णतेत हांव म्हज्या जिवितांत तें बरेपण सोडूंक सदांच तूं म्हाका आदार दिताय. म्हजी जिणी तूं तुज्या सांगातपणान बरवशाची करताय. जिवितांत सबार रितीनी म्हज्या स्वंत फायद्याची आशा दवरून म्हज्याच कुशे प्रकार जिणी सारून त्या पातकाच्या अस्कतकायेच्या गुंडायेंत हांव पडलां. सोम्या सबार पावटी
थंयसर मेळचें तें क्षणिक संतोषाचें जिवीत ती दादूस काय आपणावन म्हजी जिणी संतोषीत जाता म्हणलें चिंतून हांव जियेलां सोम्या. आज तुजेर दिश्ट लावन तूं जावन आसाय म्हज्या जिविताची वाट सत आनी जिवीत म्हणलें वळखून घेवन तुजे सरशीं येवंक हांव वाशेतां सोम्या. तुज्या मोगान बरोवन जियोंक हांव वाशेतां सोम्या. म्हाका तूं तुज्या मोगान बर तुज्या दैवीक सक्तेन आवरत कर. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. मोगाडा सोम्या, तुजो मोग अपरिमीत. तुज्या मोगाची रूच भोगलेल्या हर एकल्याक सदांच तांची जिणी अर्थाभरीत करूंक, तांची जिणी उत्तेजीत जाल्ली जावन जियोंक, तांची जिणी संतोषान भरलेली जावन जिणी हे पैन म्हूण धरून व्हरूंक आदार जाता, आदार मेळटा, कृपा लाभता आनी जिवीत बळवंत जाता. आज ही सगळीं बगणां निहाळन म्हज्या जिविताचे आटे विटे तुका समर्पण दिवन हें आराधन हांव करता आसतना तुजो सांगात हांव वाशेतां सोम्या. दैवीक सक्तेचो दातार तूं जावन सोनी मोगळा जेसू ह्या संवसारी मिसावार धाडलेल्या बापाक खाल जालोय. ताचें विश्वासीपण तुज्या जिवितांत पाळ्ळें आनी त्या प्रमाणे तुजी जिणी सर्व रितींनी बापाक महिमा हाडची जिणी जावन तुवें बांदून हाडली सोम्या. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत आज तें वर्तेपण नियाळूंक आनी सर्व रितींनी ती दैवीक कृपा म्हजी जिणी बळवंत करता. तुजेर भावार्थ दवरलेल्या वेळार म्हजी जिणी नितीवंतपणाची जाता म्हणलें वळखून घेवन जियोंक तूं आपयता आसतना म्हाकाय त्या जिवितांतय म्हजी जिणी समर्पीत करूंक कृपा दी सोम्या. त्या जिविताच्या सन्निवेशांनी भरोवन हांव म्हजी जिणी मुखार समकत आसतना म्हाका तुज्या मोगान आवरत जाल्लो, भावार्थान दृढ जाल्लो, नितीवंतपणान जियेल्लो व्यक्ती जावन जियोंक कृपा दी. सदांच तुजो मोग नियाळन ह्या संवसारी पैणार पेल्याच्या गरजेंत पावोन तुजे थंय लाभचें तें उदारपण घेवन भावार्थाची जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. कीर्तन 130 वाक्य 7 आनी 8, Psalm 130 verses 7 and 8. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पाऱ्यागरा प्रास चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. वय सोम्या, ही उतरां आज म्हज्या जिवितांत हांव नियाळटा. एका पाऱ्यागरा प्रास चड तुजेर विश्वास दवरूंक संवसारी भद्रती आशेवन रावतेल्या म्हज्या जिवितांत तुजे थंय चड आनी चड मापान भद्रती सोदूंक म्हाका कृपा दी. तुजे थंय आसली काकूळट अनुभव कर येदोळ म्हणत सर म्हजी जिणी सदांच जियोंक हांव चकलां सोम्या. अस्कत उणेपणान हांव भरल्यार म्हजी जिणी नासाच्या त्या वाटेन समकना जावच्याक तुजी काकूळट म्हज्या जिवितांत तुवें दाखयल्याय. खरी एक रितीन म्हज्या जिविताच्या तारणाची भरती जावन म्हज्या जिवितांत प्रवेश जालाय सोम्या. निराशी जाताना, बेजारायन भरतना जिविताची म्हज्या कुटुंबाचे सबार अडखळी कश्ट
तुका समर्पित आसतना म्हजें जिवीत तुज्या आशिर्वादांनी तुज्या सक्तीन तें बदलाय सोम्या. सगळ्या म्हज्या पातकांतलो तूं सोडयताय म्हणलें वळखून घेवन जियोंक तुवें म्हाका करपा दिल्याय. आज परत तुजे समकार हे म्हज्या जिविताचे आटे विटे, ह्या म्हज्या जिवितांत भोगलेलो संतोष, ही म्हजी भावार्थी जिविताची पयणाची वाट तुज्या पांयातळी हांव दवरता. आज तुजी सोडवण परत म्हज्या जिवितांत भोगूंक हांव आयलां सोम्या. चड आनी चड तुजेर विश्वास दवरूंक म्हाका तूं शिकय. म्हज्या जिणये पयणार तुज्या मोगान आवरत जावन रावोंक म्हाका तूं करपा दी. दैवीक सकत म्हजेर तूं फाटय सोम्या. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सदांच आमची जिणी बळवंत करचो, आमकां नितीवंतपणान भरचो सोमी आमचे समकार आसा. ताजे हाजीरपण आमकां बसयता आनी हर एक रितीन भावार्थ दवरलेल्या वेळार ते नितीवंतपण, ते संतोषाचें जिवीत, ती खाकोळत आमच्या जिवितांत लाभयता म्हणलें तो आमकां आज बसयता. तर आयच्या दिसाची सगळीं आमचीं कामां, आमचे सगळे जिवितांतले कश्ट, कुटुंबाच्यो सगळ्यो संगती ह्या वखदां सोम्या जेजूच्या पांयातळी आमी समर्पिया. विशेष करून आमची जिणी बळवंत करचो सोमी आमकां तें धैर्य दिता. आमी आमच्या मेळेपणां दसकत कांयत बरो नासल्यारी, कंगाल जायना जावच्याक, भियान बरो ना जावच्याक तो आमकां ताचो सांगात निरंतरी आसा म्हणलें बसयता. तर विशेष करून आमच्या जिविताचे सर्व संगती, आयच्या दिसाची सगळीं आमची कामां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. मनशा कुळाचो रक्षक जावन ह्या संवसारांत जेजू आयिल्लो आनी तें रक्षण ताणें आमकां हर एकल्याक दिलां. प्रत्येक करून रक्षण आमच्या जिवितांत पातकाच्या मेळेपणांतली बाचावी. प्रत्येक रितीन रक्षण आमच्या जिवितांत भावार्थाची जिणी जियोवच्याक. प्रत्येक रितीन रक्षण आमच्या जिवितांत नितीवंतपण आदारच्याक. प्रत्येक रितीन रक्षण पेल्या संगी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान भरच्याक ताणें तें पाठयलां. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करणं गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत तावन गीत संको E38 पेज 130. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. कष्टांनी नश्टांक संपडल्यानो मतीची इजा भक्तेल्यानो. कष्टांनी नश्टांक सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपांत तुमकां तो आपयत आसा. शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपान तुमकां तो आपयत आसा. भक्ताच्या कंकांत
सांडून रडून बसच्यांक पातकाच्या कणकान बोडून आसच्यांक बरवस सांडून रडून बसच्यांक विश्वास फांकून रक्षण दिवच्याक तुमकां तो आपयत आसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या आमच्यो गरजो आनी ते सवाय सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजरगां दितात प्रत्येक रितीन देवाक अर्गां दिता क्लिओना मस्करिनस सिल्विया मार्टिस कोल्हापूर जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता विल्सन गोन्साल्वीस कुवेट सर्व आशिर्वादां पासत आनी जिवीत लाभयलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता गॅविन ऑस्टिन डिकुन्ना जेसिंता डिसोजा मुल्की रायन मिनेजस अविया फेर्नांडीस मडंत्यार खाजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात पीटर आनी जेसिंता मिनेजस उडपी जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दितात 75th birthday of Felsi Siqueira Menon देवाक अर्गां दिता थॉमस मंतेरो वामंजूर देवाक अर्गां दिता रोशनी ग्लीमा सिक्वेरा मडंत्यार जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रॉबर्ट थॉमस लोबो आनी कुटुंब देवाक अर्गां दिता मोनिटा मतायस बेळमन देवान लाभयलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत बेसवां पासत देवाक अर्गां दिता रीना जॉन बॅप्टिस्ट लोबो UK मणिपाल टावन देवाक अर्गां दिता जुलियाना क्रास्ता अशोकनगर टावन देवाक अर्गां दिता मोनिका सिक्वेरा आनी कुटुंब बद्यार टावन जिवितांत देवा स्वादार गरजेचे म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरजो आपली ते सामान दवरतात प्रत्येक रितीन विशेष सुटका लाभचे पासत देवा स्वादार मागता एन्नी जोसेफ वेगस बेलतांगडी बऱ्या भलायके पासत अरुण आयवन वास विजय बऱ्या भलायके पासत अनिता तावरो मटुंगा मुंबई हर एक असेसमेंट आनी सर्व संगती बऱ्यान जावच्याक देवा स्वादार मागता अश्विन जेम्साची परीक्षा बऱ्या रितीन जावच्याक देवा स्वादार मागता कॅथरीन अल्मेडा जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता for the departed soul of family members by Brian and Suman Quadras, for the soul of Francis Varghese, soul of Felix de Souza Bachpe, soul of Dennis Frank, soul of Alfonso Dennis Pereira, soul of Joachim de Souza Goregaon, soul of Benedict Saldana Santa Cruz Mumbai, soul of Peter Rudolph de Souza on his 3rd death anniversary of Diogo Pasanna, soul of Juliana Miskit and souls in purgatory by Gracie de Souza, souls of Serafin and Lily de Souza, soul of Intru and Mary de Souza, souls of Valerian and Stella Lobo, 15th death anniversary of Hilda Montero, 14th death anniversary Benedicta Saldana, soul of Luis and Stella de Souza Mangalore, souls in purgatory by Silvia de Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची आयची जिणी आनी आयच्यो जिविताच्यो संगती सगळ्यो सोमयाच्या पांयांतळी समर्पिया दिबी मोडया आनी सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद मागून घेवया. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव बेनेडिक्टा, हांव शक्तिनगर पिरगजीची.
आमच्या कुटुंबात जशें अणवार आयले की म्हजो बाब फस्ट कॅन्सर ताका जालें. कॅन्सर जावन ऑपरेशन जालें. मस्त सगळो हें जालो तो पिसोत जाल्लो. हांव आनी म्हजें काजन भयण दोगांयनी ओट्टू मेळोन ताका हॉस्पिटलान ताका बांदून घालून बेड्डाक बांदून घालताले. पिसो जावन गेल्लो म्हळ्यार वस्तूर काडून धांवतालो. मागीर हांवें आनी म्हज्या काजीन भयणीन आमी दोगांयनी ताका हें करून मस्त हें करून नर्सांनी आनी पुरो मस्त बरो जालो. मागीर घरा हाडलें. एका भुरग्या बरी आमी ताका पळयलें. पूण लास्ट तो कॅन्सरान बरो जालो. आखरेक ताका निमोनिया आयलें. निमोनिया म्हणून पोर तो फेब्रुवारीन सरलो. ताच्या मागीर म्हजी आवय ती सगळी पिशीत जाली. ताचें पुरो पळोवन म्हाका एक्सिडेंट जालें. 3 फावटी म्हाका एक्सिडेंट जालें. तातूंत म्हाका देवान राखलें. बस सरशीन हाडलें. बस्सा पोंदा पडचें हांव हे फावटी वाचली. मागीर पोर म्हजो बापूय सरतना म्हाका 2 वर्सां जावन हांवें ताची साखरी केली. हांवें ताका बरें करून पळोवन हांवें आनी म्हज्या काजीन भयणीन तातूंत म्हाका त्याच दीस म्हाका शॉक जालो. तो सरली खोबार आयकून म्हाका शॉक जावन म्हाका एक्सिडेंट जालें. तें हांवें हेल्मेट घाल्ल्यान हांव उरली. नाजाल्यार म्हजो वंडो पुटोन हांव मरता. त्या वेळा म्हजो भाऊ पाद्रा पावलो. आवय सगळी पिशी जाली म्हजी. आमी घरांत येंत आमकां न्हिदोन मरोन दिनातली. धांवूंक पळयताली. बीग घालताली आमी. बागला बीग घालून भितर बसल्या. मागीर म्हजो भाऊ पाद्रा पावलो. हांवें ताका सांगलें तूं आतां हांगा घरांत भितर मीस भेटय. आमी कशें म्हणी करून तिका सोमां करया. तशें एक व्हडलो कुरीस हांवें तिच्या हातान दिलो. आमी म्हज्या भावान एक हप्तो भर तिका बसोवन मीस पेटयलें. तिणें कुर्साचे कुडके पर्यंत केल्यात. आरलुक्यो केल्यात. कागदां खाताली. आमी दिल्लें जेविनातली कांय नातली. काली तेंत खाताली. आमी चिंतलें हिका आतां कालें पुरो जाता कोण ना. पूण देवाच्या दयेन तिका कांय जावना. कुर्साचे कुडके केल्ले कांय जावना. पूण देवान तिका बरें केलां कांय हें नासतना. पूण ताच्या मागीर आमी तिका पिशी जावन धांवूंक पळयताली. हे फावटी तिणें सुइसायड करूंक की पळयलें. बायलान हाका धांवताली. आमी मागीर एक हप्तो भर हांव आनी म्हजो भाव पाद्राब तोय आहलो. ताणें ताका मिसांनी भेटोवन आमी तिका सोमाई काडलें. मागीर तिका हें जालां सायड गेल्या पॅरलायज जाल्या. आतां ती बेड्डार आसा. हांव तिका सांगून आयली हांव तुज्या खातीर मागोवंक येता आनी साक्स दिवंक येता. तूं आनी की बरी जाताय. तूं धैर्यान राव. म्हजें भयण आसा. भयण आनी हांव बरी करून तिका पळयतां. तशें ती आतां मस्त बरी आसा आनी सगळ्यां तिच्या खातीर मागतात. ती फातिमा रेट्रीटांत आनी पुरा जोप्पू सेमिनारान पुरा पाद्रापाणी बरें मागतात. मस्त जाणांचे तिका मागणें आसा. कार्मेलीत पाद्रा. म्हजो भाव कार्मेलीत पाद्रा पळय. ते कार्मेलीती सराक मागतात. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. आमच्या कुटुंबांत आयिल्लें येदे व्हडलें अणवार निवारल्या खातीर. तशेंच म्हाका आनीकी गरजो म्हजो जावंक आतां. म्हजें चेडूं एक बायला गांवांत 7 वर्सां जावन तें येवना. मस्त बेजारान जावन तें आनी तें आनी कितें सेट जावना. ताका सिटीजन जाले शिवाय ताका येवंक जायना. देखून तें एक मागणें म्हाका जाय. देखून तुमच्या मागण्यांत म्हजो उडास दवरा म्हूण मागता. भुरगें प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंडीत आमी मागता भयणी तुज्या देवा खातीर कुटुंबाच्या सणां खातीर. लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रमिळा डिसोजा कोळूर टावन. म्हज्या न्हवऱ्याक जानेवारी एंडाक ऑफिसान काम करनासतना एकचपणे हार्ट पेन सुरू जाली. हृदयान दूख जाली आनी मस्त तें हाताक पुरा गेली आनी मस्त एक मस्त चड पेन जावंक सुरू जाली. आमकां काले करचें म्हण करतना हांव म्हज्या ऑफिसान काम करनासली. तशेंच तो ताच्या ऑफिसान काम करनासलो. ताणें वचून हॉस्पिटलाक गेलो. तो ताज्या उपरांत डॉक्टरान सांगलें तें ECG प्रॉब्लेम आसा. ताका मँगलोर हॉस्पिटलाक व्हरचें म्हणून. ते हांव ऑफिसांत हांव येताना हांव मागूनच आयली आनी तितल्या वेळार म्हाका कालें करचें म्हूण कळना. हांवें कालें केलें खंय डॉक्टरां कोणाकी फोन करुना. पक्का पाद्र बाबरामाचें फोन आसलें. पाद्र बाबरामा कडेन सांगलें अशें अशें जालें फादर कालें करचें. ताका पाद्राबान म्हणलें कांय जायना तूं माग हांवूय मागता तुज्या खातीर म्हणून ताणें मागणें केलें. आनी तशेंच हांवें देवाक अर्गां दिवन हॉस्पिटलाक गेली. हांव हॉस्पिटलाक येताना ताका ICUंत आसलो. ताका मात मागल्या उपरांत ताजी पेन इल्ली उणें जाली. मागीर आमी परतून ताका KMCक व्हेलें आनी थंय ताका नॉर्मल म्हूण सांगलें. सो हांव देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू. Year 26, page 26.
गीतावमी वडा संत समिया समोर तुझ्या गाता स्तुती वडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगीच्या जेवणार तुझ्या समिया पूर्वे आम्ही आयल्या भक्ती मोगान तुका मी हसिता काळजा मनान एक सावन तुझी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आम्ही भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसू. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या अवस्था सता नितीची वाट जेजू दाखोवन हरी एक रितीन आमच्या जिविताचे उणेपण अस्कत कांय पातकी जिवीत खंडन करता. जे जिवीत शास्त्री फारिसेवां थंय आशिल्लें ताणें खंडन केलें. जे लोकांक बऱ्या वाटेन जिणे जियोंक आपल्या जिविताची देख जिवच्याक ते चुकल्ले देखून आयच्या दिसाय आमचें उणेपण वळखून घेता आसतना सोमी ताचें बोगसाणें आमकां दिता. तर ताच्या बोगसाण्याक प्रत्युपकार जावन सदांच आमची जिणी भावार्थां जियोवच्याक काळीज आनी मन आयतें करया आनी ह्या मिसांत वांटले जावया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसल्योच सुकरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सदां तो शेवटाक पावोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलून रोमाघरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां नियमशास्त्र विणे देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हणून उगडापेस जालां. नियमशास्त्राच्या आनी प्रवाद्यांच्या उतरांची हाका साक्ष आसा. हे नितीवंतपण भावार्था मारिपात मनशाक लाभता. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलेल्या सगळ्यांकी कसलोच भेद नासतना देव तें फावो करता. कित्याक सकडी पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग ओगडायलेले तसले. तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं
जेजू क्रिस्ता मरिपात मेळटा ते सडवणे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता. ताच्या रक्ताच्या वरवणे मरिपात ताचेर बावर्त दवरलेल्यांच्या पातकांच्या फारीपणाची वेदी करून देवान ताका सभे मुखार उबो केला. आदल्या काळार मनशाक शिक्षा लायनासतना देवान तांची पातकां सोसून व्हेल्लीं. पूण ह्या काळार आपूण नितीवंत म्हणून आनी क्रिस्तांतय विश्वास दवरलेल्यांक आपूण नितीवंत करता म्हणून आतां तो दाखयता. तशें जाल्यार आमची बाडाय खंय उरली? बाडाय एक जागोसू ना. खंयच्या कारणाक लागून ना? मनीस नियमशास्त्र पाळटा देखून गाय न्हय, बगार तो सतमनता देखून. कित्याक नियमशास्त्र फरमायता तें केल्ले वरवीं न्हय, बगार बावडटा वरवींच मनीस नितीवंत जाता देखून. देव जुदेवांचो मात्र देव म्हणवे, जुदेव न्हय आसलो सोय तो देव न्हय गी वय तो हेर जाती सोय देव. कित्याक देव एकलोच. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर सवे आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुडका. सर्वेस्पर सवे आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुडका. पातळ तावन सोम्या हांव तुका बोब मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, तुजे कान शीत दिवन दीत म्हज्या कलत्या विनवणेच्या ताळ्याक. श्लोक. सर्वेस्पर सवे आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुडका. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी, सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा देखून पातकांचें बोगसणें, आमकां आसा तुजी भयाभक्त. श्लोक. सर्वेस्पर सवे आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुडका. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बरवसून रावला. केन्ना फांतें जायत अशें म्हणून फाऱ्या घरा शेवन आसता. त्या वरवीं चड म्हजो आत्मो म्हज्या धन्याचेर आवंडेवन आसा. श्लोक. सर्वेस्पर सवे आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुडका. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांवूच वाट, हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत म्हणटा सोमी. म्हजे मारिपात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशीन वचोंक जायना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू धर्मशास्त्र्यांक म्हणालो, हाय तुमकां तुमच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारिल्ल्या प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात. अशें तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तुमकां परतें मानता म्हूण तुमी रुजवात दितात. कित्याक तांणी तांकां जिवेशी मारले आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. हे पासतूच देवाचें जाणवायन अशें सांगिल्लें आसा, हांवें धाडिल्ल्या प्रवाद्यां आनी धर्मदुतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दगदतले. संवसाराचे रचनेंत हांवन वारयिल्लें सर्व प्रवाद्यांचें रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तांत हांवन वेदी आनी पवित्र स्थाना मदें जिवेशी मारिल्ल्या जाकारीच्या रक्ता पर्यंत हे संततीचेर बेसतलें. सतच हांव तुमकां सांगतां, त्या सगळ्या रक्ताक हे संततेन जबाबदार जाय पडटलें. हाय तुमकां शास्त्र्यानो, जाणवायेच्या घराचे चावी तुमी काडून दवरल्या. तुमी जावन भितर सरले नात आनी भितर सरोंक अपेक्षिताल्यांक तुमी सोडले ना. जेजू
थंय तावन भायर सरन वेतच शास्त्री आनी फारिजेव ताचेर कठीण विरोध जाले. सभार संगती विशांत ताका उपराटी सवालां घालन ताच्याच उलोवण्यांत ताका सांपडावन घालूंक कांयपणी मेळटा गे म्हूण ते पास मांडून आसले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्त थंय बाबाट दवरतेल्या हर एकल्याक नितीवंतपण लाभता म्हणलें सांत पावलो रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत आज स्पश्ट करता. हर एकल्याक आमकां नितीवंतपणान भावार्थान दृढ जावन ही संवसारी जिणी हें क्रिस्ती जिवीत जियोंक देवान आपयलां आनी हर एक रितीन सतान तिची वाट आमची जाय जाय म्हणलें जेजू ताच्या संवसारी मिसावा मुखांत स्पश्ट करता. देखून आयच्या वाजेलान विशेश करून शास्त्री आनी फारिजेव तांची जिविताची चाल कितें आसली तांणी लोकांक दिवचे इशारे आनी जिविताच्या चाली मदें ताळपडनांतली जिणी वाट सर्व रितीनी जेजू खंडान करता. हेरांक सकला घालन आपूण व्हड म्हूण चिंतून आपल्याच संवसारी जाणवायेचे भंडार महत्वाचे म्हणलें वळखून घेवन जिणी सरतेल्या शास्त्री फारिजेवांक जेजू सांगता हर एक रितीन तांची जिणी ती देवाक मानवची ना. देखून आज हर एक रितीन आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सबार फावटी आनी एकल्यान सताची वाट म्हाका दाखोवन दिल्ल्या वेळार म्हाका दूख भोगता, राग येता. थोड्या फावटी ताचे विशयांत कितें गी वायट उलोवंक हांव शकता, कित्याक तें म्हाका दुखता. म्हज्या जिवितांत वायट सालीन, वायट संगतींनी, वायट मनोभावान जिणी सरता आसतना भोव चड संतोश म्हाका जाल्लो आसा जावंक पुरो. आनी थंयसर भावार्थाच्यो संगती म्हाका पंथाहवानां उपजाशी करता आसतना म्हजी जिणी सारकी करूंक सबार फावटी हांव कश्टाता आनी प्रयत्न करच्या बदलाक त्यो म्हज्यो जिवितांतल्यो चुकी महत्वाच्यो आनी गरजेचें म्हणलें सबार फावटी उखल धरिल्ली जिविताची सन्निवेश आसात. देखून आज कीर्तनकार विशेष करून म्हणटा सर्वेस्परा थंय आसा काकुळत आनी संपूर्ण सुटका. देखून आमी सदांच त्या काकुळते थंय, त्या संपूर्ण सुटके थंय एकवटीत जावन आमची जिणे जिवंक जाय. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार मागया. आमेन. C16 page 100. सर्वस बापा हाड नायल्या काणीक जावं तुका ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा. ओपून दिता दीन वाशी काळजान तुका घाल बेसांव तूं तांचेर येरच नारा. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदारा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता. ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुरबायेच्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय
जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमताव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडताव, तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक त्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र दरबाराचो सर्वेश परतून सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान, तुज्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, जय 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 जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमच्या सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन.
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळ्यान पडों दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवरच्यान अतिरेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थेचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोना पूण देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. काळिस्माचे राखोन आसा सोम्या तुज्या येण्याक. अत्रेगान हांव लालेवन आसा दनिया तुका सेवच्या. वाडतू सोम्या बचावेची बापा सशीन पावची. वाडतो एकच जिविताची ससनीक जिविताची. प्रार्थुया. महिमेवोन देवा आमच्या बापा जेजूच्या मोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायेन ताज्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F6 पेज 219. तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता. उसवाड तुजो फांकय म्हजेर आता. स्वता वाटेन मेटा काडूंक वेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता. तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.